राजीनाथ तुवें म्हटलां की 15 वर्सां आमी इतलो बांगडो केन्नाच पळोवंक ना, कितें हे फावट इतलो बांगडो येवपाक चड कारण कितें? चड कारण म्हणजे बांगडो पळयपाक येयला न्हू, बांगडो येयला, बांगडो फॅक्ट्रींनी लुगार ना, एक एक फॅक्ट्रींनी पोणास पोणास 60 गाडये पेंडींग उरताय आतां रोय लोडींग आनलोडींग लोडींग जायना कित्याक बांगडो चड मोठो बारीक सगळें सगळो. आनी गेल्या त्या वर्सा ह्याच बांगड्या रेट 6000 रुपयान बॉक्स सोंपताले ते आतां 1200 रुपयांनी कोणाक नाका, इतलें देंवलां इतलें देंवलां. आनी तेवूय जाल्यार ऑनलायन जावन मागीर स्क्रॅपाक आमी दिवचो पडटा तो. हांव म्हाज्या म्हाजे आतां इतलो ते हांव धंदो करता पूण म्हाजे नॉलेजी प्रमाणे की इतलो बांगडो केन्ना जावना. आनी एलईडी एलईडी पळय म्हणटा न्हू तेजेर आमकां कांय इफेक्ट जायना, नाजाल्यार तें नाजाल्यार तेणी क्लियर करून आमकां सांगचें बाबा एलईडीक लागून अमके अमके हें काबार जालां म्हणून, लॉबी काबार जाली म्हणून आमची जावना. बांगडो इतलो पडपाक कारण कितें आसूंक शकता? दर्याक पळय बरी दर्याक पीक जायती आहा. आतां म्हणटा हें मोत्ता तें मोत्ता तें मोत्ता बारीक जायना, लायटीचेर मोत्ता कोण सांगता, कोण स्टार्ट केलो? आमी फिशरमॅन मरे, आमकां खबर आसा मरे, हे पळय डिस्टे मेला पळोवन आमी केन्नाच मरोंक ना. आमी बोटकार वगत हॅप्पी ना कित्याक आमकां एकूच क्वॉन्टिटी मेवले बांगडे, तेज्या बगर आनी दुसरें आमकां नुस्तें मेवना, पापलेट मेवना, इसवण मेवना, कॅटफीश मेवले, सांगाव मेवना, पूण तें तर आमकां डिफरंट नुस्तें मेवलें जाल्यार आमी बोटकार हॅप्पी आसतले जाले. नुस्तें एक पाट मेला दिल्लें आनी केन्नाच मरोंक ना. आतां कसलें नुस्तें मेळ्ळां हे पळय? बांगडे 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 बुरावळ भरपूर तर पळय तेका तेका कितें आहा, आमी दर्यान भायर वचपी जेन्ना नुस्तें केन्ना मेवता, जेन्ना वारो नुस्त्याक मॅच जावपाक जावो तेन्ना तें नुस्तें मेळप आसता. हें ना तें ना तें ना तें ना हें कोण रे, हांकां कितें खबर आसा रे, हांकां कांय खबर, हांकां कांय खबर ना. आमी दर्यान गेलेले मनीस आमपणे आमकां खबर आसा तिणें हांकां खबर ना, वत आयकोन जाणाय पळोवंक ना खंय, खबर नासलेले मनीस उलयता आनी खबर नासलेले मनीस उलयता तुमकां सांगता. हय दर्याक पळय नुस्तें केन्ना मोखता जेन्ना नुस्त्याक वारो मॅच जावपाक जावो, दर्यान नुस्तें कुसना जेन्ना दोरी नुस्तें पळय वयर येता तेन्ना दर्याक पळय तो वारो मॅच जाता तेन्ना नुस्तें तें दर्याक कुसोंक पडटा. तुका दिसता फिशरीज डिपार्टमेंटाक ही खबर आसा कितें? कांय ना खंय, कांय खबर ना, कांय खबर ना. आनी तें म्हणून बोट ना मरे करपाक, आमचे लोकल फिशरमॅन दोत्ताय मरे महाराष्ट्राची बोटी, फिशरमॅन दोत्ताय, फिशरमॅन दोत्ताय वो ते कायदो कोत्ताय ते भिवपाक लागून, हिंगा दोत्तले थिंगा पुलीस दोत्तले ते पोस्टर कोत्तले एलईडी घालून दिवचे ना दिवचे ना, हिंग आनी ते कर्नाटकान असो आसा रे तेंकां, महाराष्ट्रान असो आसा रे तेंकां. ओके आनी दुसरें आफ्टर बॅन काबार जाता तें आयज पासून कसो आसा सिजन? सिजन सारको बेस्ट आसा पूण नुस्तें फकत एकूच क्वॉन्टिटी मेळटा म्हणटा तें बांगडे, दुसरें ना, दुसरें नुस्तें ना, इसवण जावं इसवण ना, पापलेट ना, सांगाव ना, तुमी मिक्स कांय ना. तरी तरी मिक्स तर सेपरेट सेपरेट आयटम मेवलेले जाल्यार ती एका मातशी रेट मेळून बोटकार सेफ जातलो. मेवलेले स्टार्टिंगाक कितें स्टार्टिंगाक सोलार कितें प्रॉन्स मेळटा म्हणजे ओल्डी सोलार इन ऑलरेडी डिझल रिकवर जायना तेका रेटूय ना, पूण नुस्तें फूल हाय पावट फूल हय. आतां एलईडी घालून इतले वर्सां एलईडी घाल्लें आतां इशू कोत्ताय, आनी इतले वर्सां एलईडी घालून इशू आतां कित्याक कोत्ताय? दर्याक नुस्तें ना मारून काबार जायना, कोणाक कितें जाय, कोणाक नुस्तें जाय, कोणाक कितें जाय, आतां कितें सांगपाचें?